बोगस म्हूण मागता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्मेचे नवी सर्वेस्पो तुमचे सोवी आसूं. म्हज्या प्रिच्या बनभणीनो, देवाचे नेम कायदे आमी पाडचे आनी सर्गेची वाट आमी चलची. जिवितान सुभाम जिवितान भरची ह्या आयच्या दिसाचो संदेश आमकां आसा. मागुया आमी सदांच देवाच्या नेमा प्रमाणे आमी जिवंक, दुसऱ्यांक आमी शिकोवंक आनी सासणाच्या जिविताचे दायजी आमी जावंक आनी मिसाची भेट देवाक मानतली जावंक. ह्या वेळार आमी जायत्या बसांनी देवाचे नेम कायदे मोडल्यात, देवाचेर एकामेकाचेर रकमान केल्यात. तांचो गुडास करुया. दूख धरून बोगसणे मावक आमी तयार जावया. हांव पत्की सरपदवीदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत बेगीन सदांच वार मारयेक सगल्या दिवतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सरपदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमचीं पातकां भोगसून आमकां सासणेच्या जिविताक पावूं. सुमया काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, सुमया काकलूत कर. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या दोळ्या बापा, पिराचीत काळाची शिस्त आमी पाळीत आयल्या. तिचे वरवीं आमचें आत्मीक जिवीत सुदारचें कर. तुज्या उतरान आमकां पोस संवसारी वस्तूंनी मीत मोर्याद सांबाळून सगल्या काळजान तुजी भोक्ती करूंक आमकां शिकय आनी मागण्यांत आमकां एका काळजाची कर. आमचे सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवें पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणेच्या सासणांक. दुसरे सोमुर्तीच्या पुस्तका वेलें वाचप. मोइजेसान लोकां लागीं उलोवन म्हणलें, आतां इस्रायल पोरजे आयक. तुमकां जिवीत मेळचे खातीर आनी सर्वेस्पोर तुमच्या पुर्वजांचो देव तुमकां देस दिता तो तुमी भोगूंक पावचे खातीर जे हांव तुमकां आज नेम आनी कायदे शिकयतां तांकां चोत्रायेन चीट दियात. हें जाणो जायत. जे नेम आनी कायदे हांव तुमकां शिकयतां ते सर्वेस्परा देवानूच म्हाका दिवंक लायल्यात. तुमी भितर सरून तुमचो करूंक वेतात त्या देसांत ते तुमी सांबाळूंक जाय. ते सांबाळात, तांकां पालो दियात आनी अशें येरा लोकांक तुमची जाणवाय आनी शाणेपण दिश्टी पडटलीं. ह्या नेमा कायद्यांची खबर आयकून तीं म्हणटलीं, आनीक खंयचोच लोक ह्या वर्त्या लोकां इतलो शाणो आनी जाणवार न्हय. खरेंच आमी उलो मारता तेन्ना सर्वेस्पोर आमचो देव जितलो आमचे लागीं आसा तितले खंयच्या वर्त्या लोकांचे देव तांचे लागीं आसतीत. आनी आज तुमचे मुखार जी हांव समूर्त गावतां तिचे असले ते नेम आनी कायदे खंयच्या वर्त्या लोकांक आसतीत. पूण चोत्रायेन रावात. तुमच्या दोळ्यांनी देखल्यात त्यो वस्तू विसरूं नाकात आनी आख्या तुमच्या जिवितान तुमच्या काळजांतल्यो त्यो भायर सरूंक दिवं नाकात. पूण त्यो तुमच्या भुरग्यांक आनी तुमच्या भुरग्यांच्या भुरग्यांक कोलीत करात. देवाचें उतोरें. तुमचो जाबाब जावंक दी. सर्वेस्पराची वांखणी कोर जेरुसालेम म्हणया. सर्वेस्पराची वांखणी कोर जेरुसालेम. सर्वेस्पराची वांखणी कोर जेरुसालेम.
सियोना तुज्या देवाची स्तुती कर. ताणें तुज्या दारवंट्याचे आडंबे गोठ केल्यात आनी तुजे भितर रावतल्या तुज्या भुरग्यांक सुदैव केल्यांत. साबाब सर्वेस्पराची वांखणी कर जेरुसल्या. संवसाराचेर तो आपले उतर पाठयता. सुडसुडीत ताचो सोब परगट जाता. धव्या कापसा वरी तो इम धाडटा. गोबरा सारको कोरव्यांचो तो उपास गावता. जाबाब सर्वेस्पराची वांखणी कर जेरुसल्या. जाकोबाक तो आपलें उतर कोलीत करता. इस्रायलाक आपले कायदे आनी आज्ञा शिकयता. दुसऱ्या खंयच्याच राष्ट्राक ताणें अशें करूंक ना. आपले नेम कायदे तांकां उक्ते करूंक ना. जाबाब सर्वेस्पराची वांखणी कर जेरुसल्या. उद्गार. तुजें उतर सोम्या आत्मो आनी जिवीत. सासणाच्या जिविताचो निरोप तुजे सोवे आसा. सर्वेस्पो तुमची सोवी आसूं. माथ्यो अपर्मणी जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, सुमूर्त ओ प्रवादींची शिकवण काडून उडोवंक हांव आयलां म्हूण तुमी समजूं नाकात. हांव त्यो काडून उडोवंक न्हय पूण शांती पावोवंक आयलां. खरेंच तुमकां सांगता, सर्ग आनी संवसार सोरोपुर्यान घडोवंक जायत तितलेंय घडल्या शिवाय सुमूर्ती वेलें एक अक्षर वो एक तिकली लेगून ना जावची ना. म्हणटूच जर कोण ह्या आज्ञा भितरली एक सुपुल्ली आज्ञा लेगून मोडीत आनी तशें करूंक हेरांक शिकयत, ताका सर्गीच्या राज्यांत सगल्यां भितर ल्हान म्हूण लेखतले. पूण त्यो सांबाळीत आनी हेरांक शिकयत, ताका सर्गीच्या राज्यांत व्हड म्हूण मानतले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमानी. म्हज्या प्रिच्या भयण भयणीनो, खंयसरूय आमी आसूं, आख्ख्या संवसारांतल्या खंयच्या राष्ट्रांनी आमी पावूं, खंयच्याय सुवातेर आमी वचूं, नेम कायदे आसातूच. त्या त्या गांवचे ते सुवातेक त्या त्या वक्तार त्या त्या काळार जायते नेम कायदे करतात. थोडे गोंयतांतले बदलतात तेंपा प्रमाणे, माथ्या कुरपणे म्हणटात ते भाशेन. आमीच म्हज्या इश्टानो सादेपणी समज आल्तिनांत निगोजिएशन येतलें आमच्यान शॉर्टकट करूंक जायना. पावंड्या बाटून करूंक जायना. आमी सारकें वचोन थिंगा वॉल्त मारून येवचें पडटा. मागीर हिंगा क्रॉस करून वयर येवचें पडटा. कित्याक तें केलां? अपसेक जायना जावपाक. ना सगळे हे वटेन ते वटेन येताले अपसेक जावपाचे. नेम कायदे करतात. इस्रायल पोरजा रानवडी पोरजा सादे मनीस ते. देव तांकां सिविलायज करतालो. त्या त्या काळार नेम कायदे दितालो. प्रोफेतां वरवीं तांकां सांगतालो. मोइजेसान ताका सुमूट दिली. ताका देवान खुशालकायेन जिवंक, बरे भाशेन जिवंक जायते नेम कायदे दिले. आनी जायते फावटी जेजू जायत्यो चालयो बोलयो मोडटालो. आनी ते जायत्यांच्या मनांत आयिल्लें, हो मोइजेसान दिल्या ते आमकां सुमूट नेम कायदे सगळे मोडूंक आयला म्हूण. आनी जेजू आयज सांगता, हांव नेम कायदे मोडून येवंक ना. हांव सुमूट मोडून येवंक ना. हांव सुमूट शांती पावोवंक आयला. आय डीड नॉट कम टू ब्रेक द लॉ बट टू ब्रिंग इन परफेक्शन. अशें जेजून सांगलें. आनी तितलेंच न्हय म्हज्या इश्टानो, जेजून आनीकूय सांगलां, जरी तर कोण हे नेम कायदे मोडटा आनी दुसऱ्यांकूय शिकयता, ताका सगळ्यांच्या राज्यांत निमणो म्हूण पाचत्तले. पूण जो कोण आपूण पाळटा, दुसऱ्यांकूय पाळूंक शिकयता, ताका व्हडलो म्हूण मानतले. म्हज्या प्रिय इश्टानो, आमी पिराचीत काळांत आसा. जायत्या वस्तूंनी आमीच आमच्या जिविताचेर नदर घातल्यार बरी. जायते आमकां नेम कायदे आसात. देवाची सुमूट आसा. आमकां शुभ वर्तमान आसा. इगोजेचे आमकां कांय कायदे आसात. आमी पाळटा काय, आमी ताचे प्रमाणे चलता काय,
नेम कायद्या पासत न्हय. आमी नेम कायदे कोत्ता उरते वस्तू पासत म्हणजे अदीक भाग्योन जावचे पासत, अदीक आमी देवाक मानतले जावचे पासत, अदीक आमी दुसऱ्यांची सेवा करचे पासत. अशें आमी मनान कोत्ता काय जायते आमी नेम कायदे खोडू मनान, आगोडायेन, वांकड्या मनान कोत्ता काय. आमी एक कायदो कोत्ता जाल्यार दुसऱ्यांची सेवा करचे पासत, दुसऱ्यांक कुशाल काडचे पासत, दुसऱ्यांच्या जिवान दूख वाटावचे पासत. असल्या मनान आमी कोत्ता काय देवाची सुमटूच आसा. जायते तिचे सोंपेनूय देवाचे कायदे सुमट पाळूंक सोंपेनूय आवगोडटे आमी पाडचे पडटात. संवसारांत शिस्त आसचे पासत, एकामेकाच्या जिवितांत बरेपण आसचे पासत आनी समाजांत सोंपेपण, शांती, कुशालकाय आसचे पासत. तर म्हज्या प्रियश्रनो, आयच्या दिसा आमी मागुया, सैबा आमकां तुजो पवित्र आत्मो धाड आनी आमी सदांच तुज्या नेम कायद्या प्रमाणे चलूंक आमकां शिकय. आमी देशाच्या गांवच्या सगळे कायदे आमी पाडूंक तूं आमकां खालतिकाय दी. ह्या प्रमाणे आमी पाडून दुसऱ्यांकूय ते पाडूंक आमी शिकोवंक आदार दिवंक आमकां काळजी दी. आनी ह्या प्रमाणे आमी असलें जिवीत आमी जिवन आवगोड जातलीं, काळ जातलो, आडकोळी जातल्यो, तरी आसतना आमी हे नेम कायदे पाडून सदांच तुजे कुशे प्रमाणे जिवंक, तुका मानता तसली आमी जावंक, दुसऱ्यांची सेवा करूंक, दुसऱ्यांच्या जिवितांत कुशालकाय हाडूंक आमकां शिकय म्हूण आमी मागुया. म्हज्या बंदबुडीनो, ही आमचें बलिदान आनी आमची देणी सरपदविदार देव बापाक मानता तसली जावं म्हूण मागात. कोनवड्या बापा, तुज्या भुरग्यांची देणी आनी मागणी मोयपासान मानून घे. तुजो गूट समरुमूक एकठांय जाल्ल्या आमा समेस्तांक सगळ्या विघ्नांतली वाटाय आनी आमी तुजे नेम कायदे पाडून सदांच सुरगींची वाट चलूंक दुसऱ्यांकूय शिकोवंक तूं आमकां आदार दी. हें मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पो तुमचे सोवी आसूं. आमचीं काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वसूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपदविदारा आनी सासणेच्या देवा, सर्वकाडी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वसूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. त्याग उपास करून तुका दिन वसूंक तूं आमकां फॉर्मायताय. ताचे वरवीं आमचें पातकी सैम आमी दोमावन दवरतल्या. अशें आमचे मस्तीचेर आमी सयत वतल्या. तुज्या काळजाचें उदारपण आमच्या दोळ्यां मुखार दवरून आमी काळजान उदार जातल्या आनी आमकां चुणें करून गोरजेवंतांक आदार दिवंक पावतल्या. हे परी आमचे सुरवणीचे परबीक तूं आमकां तयार कोत्ताय देखून सगळ्या तुज्या दुतां भोगतां सांगाती तुजी स्तुती आमी गाजयता. पवित्र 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 दोलबरांचो सर्वेस्पो तूं, स्वर्ग आनी संवसार बोल्ल्या तुज्या वैभवान. सर्गी तुका जय जय, सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां
आमच्या स्मेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोस्ट मरण सोसूंक विचारी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वसून तो म्हणलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही मोशी कूड तुमचे पसत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातूच ताणीं काल्स घेतली. तुका नव्यान वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियात. ही मोशा रोगताची काल्स, नव्या आनी ससनीक कोरेरेचें हें रगत. पातकांचें बोगसणी मिरच्याक तुमचे पसत आनी सोमेस्त मनशां पसत तें वारवतलें. हें मोशा उगडेसाक कुरात. भावार्थाचो गूड परगटुया. जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वणीची काल्स तुका समोर पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका आदीन वसता. आनी जेजूची कूड आनी रगत जेवतल्या आमी सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस्क आमच्या भाग्योन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवंडी बापा आनी सगले आत्मिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवंसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोड जोडीत मुखामळ पडयोंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती, भाग्योन जुजे तुज्या पोती सांगाती, भाग्योन धर्मदुतां आनी सर्वकाळी तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्मेच्या एकपणांत सर पदवीदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणेच्या सासणांक. देव कितलो बरो, ताका जाय आमी ओदीक बरीं जाल्लीं. सुर्गीचे वाट तांकून चलून ताचे दायजे जाल्ले आनी आमी तेंच एकामेकाक करूंक शिकयल्ले आनी आमी सुभागी जावन सासणाच्या सुखांत भितर सरलेले. हेंच तेणें आमकां फावो जावंक आमी सोमेस्तांनी जेजून शिकयल्लें प्रार्थना घेवन त्याच सुर्गींच्या बापाक म्हणुया. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणीत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवंशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व वाकादांतली वटाय. सुमी जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या बावटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ.
जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणेच्या सासणांक सुमयेची शांती सदनकाल तुमचे सवी आसूं. एकामेकाक माय मोगान जेजू शांती भेटूया. संवसाराचें पाप काडटली आमची काकूट. देवाचे संवसाराचें पाप काडटली आमची काकूट. देवाचे संवसाराचें पाप काडटली आमकां शांती दी. सुमी येशू क्रिस्ता जिविताचे पुता बापाचे कुशे प्रमाणे आनी पवित्र आत्म्याच्या सहकारान तुज्या मरणा वरवीं संवसाराक तुवें जिवीत दिलें. हे तुजे पवित्र कुडी वरवीं कुडी आनी रक्ता वरवीं सगळ्या आमच्या कोटेपणांतली आनी सुरवायटांतली आमकां निवार आनी सदांच तुज्यो आज्ञा पळोवंक आमकां आदार दी आनी तुजे सरशिल्लीं वेगळीं सुरूंक कोदींच आमकां निर्मी नाका. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या जेजूच्या जेवणाक आमकां पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. तान लागल्या वोतम्यांक जेजूशी येयात. सुको नासलोले जोरींतले पियोन दादोशी जायात. तान लागल्या वोतम्यांक जेजूशी येयात. सुको नासलोले. प्रार्थुया. विस्वाशी देवा, आमच्या मोगाळ बापा, सर्गीच्या जेवणांत तुवें आमकां पोसलें. ताचे वरवीं आमचीं पातकां आनी चुकी बोगोस आनी आमकां पवित्र करून तुज्यो बासावण्यो जोडूंक पुत्तेपणी तयार जावंक आमकां कृपा दी. आनी आमी सदांच तुजे नेम कायदे पाडून दुसऱ्यांकूच शिकोवन सर्गीच्या राज्याचे दायजे जावंक तूं आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्पो तुमचे सवी आसूं. सर्वपवित्र देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन एकामेकाच्या मोगान जिवंक नेम कायदे पाळूंक तुमकां धाडटा.